नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, मेर्शीच्या विशेष न्यायालयान मंत्री बाबूश मोन्सेरात हाका बलात्काराच्या प्रकरणांतल्यान आयज पुरावे अभावी पुरावे ना म्हणून निर्दोश मुक्त केला. 2016 ह्या वर्सा बाबूश मोन्सेरात हाणें एका चलयेचेर, एका सानुल्या चलयेचेर, ल्हान चलयेचेर बलात्कार केला असो ताचेर आरोप आशिल्लो. हे चली नाबालीग आसा, म्हणजे ते मायनर आसा अशें त्या वेळार हो आरोप आशिल्लो. पण फुडें कांय ज्यो टेस्टी जाल्यो मेडिकल हातूंतल्यान जेन्ना कळ्ळें की तें मेजर जालां, मागीर ती केस चिल्ड्रन कोर्टा कडल्यान ती मागीर विशेष न्यायालया कडेन केस पावली. इश्टानो, हें प्रकरण गोंयभर खूब गाजलें. मोन्सेरात हाका हो रेपिस्ट, हो आमदार म्हणून रावपाक किंवा मंत्री म्हणून रावपाक नालायक आसा. बलात्कारी मनीस हो समाजा खातीर घातक, अशे तरेचे खुबशे आरोप आनी खुबसो प्रचार त्या वेळार सद्याच्या भारतीय जनता पक्षान केल्लो. त्या वेळार सरकार हें BJPचें आशिल्लें आनी बाबूश मोन्सेरात हो काँग्रेसचो MLA आशिल्लो. मोन्सेराताच्या फाटल्यान पुलिशेच्यो ससेमिरा ताका म्हणटा तसो लागिल्लो. मोन्सेराताची एक दर दिसा नवे नवे खुलाशे येताले. ताणें कशे कशे तरेन त्या चलयेक एबडक्ट केलें, म्हणजे ताचें अपहरण केलें, ताका ताच्या आवय कडल्यान 50 लाखांक कशें विकत घेतलें, उपरांत एका जागेचेर व्हरून, ज्या जाग्यार कोण ना अशे जागेचेर व्हरून ताचेर कसो रेप केलो, ताका त्या पयलीं ताका कशे ड्रग दिले, ताका कशें अनकॉन्शियस केलें, अशे ह्या तरेचे खुबशे कांय गजाली, खुबश्यो कथा त्या वेळार भायर आयल्यो. मोन्सेरात हो बलात्कारी आसा तेन्ना समाजाक ताच्या पासून भंय आसा अशे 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 एक नॅरेटिव्स घेवन बायलांनी आंदोलनाय केलीं आनी मोन्सेरात हो समाजान रावपाक योग्य ना अशे तरेचे ताच्या विरोधात एक सगळे तरेचे जे मोर्चे किंवा आंदोलनां जे कितें करपाचे ते सगळे त्या टायमार जाल्ले. मार्च 2016 हें प्रकरण जालें. मागीर एप्रील मेरेन हें सगळें प्रकरण धुमसत रावलें, नवे नवे खुलाशे जायत रावले आनी मे म्हयन्यांत बाबूश मोन्सेराताक पुलिसांनी अटक केली. आतां ही अटक करता आसतना खुबश्यो गजाली ताच्या विरोधांत, कितलींशींच सेक्शन्स बाबूश मोन्सेराताच्या विरोधांत लायिल्लीं. तातूंत 376 हें रेप म्हणजे बलात्काराचें सेक्शन आशिल्लें. दुसरें 370 हें एखाद्या मनशाक, एखाद्या देह व्यापारा खातीर एखाद्याक विकत घेवप, हें सेक्शन ताका लायिल्लें. मागीर रॉंगफूल कन्फायनमेंट म्हणजे ताका आडावन दवरप किंवा ताका बंदीत करून दवरप अशे तरेचें सेक्शन आशिल्लें. आनी खुबशीं सेक्शनां पोस्कोच्या अंडर जी सेक्शनां येता ती सगळीं. पोस्को म्हणजे प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेन्स किंवा ऑफेन्सीस अशे तरेचे हो जो कायदो आसा तो खूब कडक आसा. आनी जाच्या विरोधान हो कायदो इनवोक जाता, म्हणजे तो लागू जाता, तेन्ना खुबशे त्या परिस्थितींतल्यान जो गुन्यांवकार आसता, जो एक्यूज आसता, ताका वचचें पडटा. बाबूश मोन्सेराताचें हें प्रकरण फाटल्या 10 वर्सां हें चलतालें आनी जेन्ना जेन्ना बाबूश मोन्सेराताचें कितें प्रकरण वयर येतालें किंवा चर्चा जाताली तेन्ना ह्या प्रकरणाची हाजो उल्लेख जातालोच. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचेर 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. सेशन कोर्टांत म्हणजे स्पेशल कोर्ट हातूंत हे सगळें प्रकरण चल्लें. हातूंतली एक विशेश गजाल म्हणजे त्या चलयेन फाटल्या 10 वर्सांत, म्हणजे जेन्ना ट्रायल सुरू आशिल्ली त्या पयलीं पुलिसांनी जे एविडन्स लागीं केल्ले
त्या टायमार किंवा साक्षी घेतिल्ल्यो किंवा ते चलयेचे जेन्ना जबानी घेतल्यो, फुडल्या काळांत ताणें जवळ जवळ 6 वेळा ताणें आपली जबानी बदलली अशें बाबूश मोन्सेराताचो जो डिफेन्स लॉयर आसा दामोदर धोंड, ॲडवोकेट दामोदर धोंड, ताणें सांगलां की 6 वेळा ताणें आपले स्टेटमेंट बदलले. तांणी जें दिल्लें टायमींग आसा तें रॉंग आशिल्लें. ताचें म्हणणें की आपणाक कितलो तरी तेंप आपणाक बंदी करून दवरिल्लें, आपणाक कांय खबर नासताली, आपणाक अशा जाग्यार दवरलें की ज्या जाग्या वयल्यान आपणाक खंयच वचूंक मेळनाशिल्लें किंवा खंयच आपणाक कोणा कडेन संपर्क करपाक मेळनाशिल्लो. पूण जेन्ना कॉल रेकॉर्ड काडलो तेन्ना ताणें कोणा कोणाक फोन केल्या हें सिद्ध जालें. ताचे पुरावे कोर्टा मुखार आयले. आतां हें सगळें कशें हे मोन्सेराताच्या सपोर्टान पुरावे कशे आयले हें आतां पुलिसांनी सांगपाक जाय. कारण पुलिसांनी जेन्ना केस तयार केल्ली तेन्ना मुद्दाम जावन हे सगळे ताका लूप होल्स दवरिल्ले काय कितें, म्हणजे ह्यो पळवाटो ह्यो जाणीवपूर्वक पुलिसांनी दवरल्या काय पुलीस ती केस सारकी डिफेंड करपाक शकले ना, किंवा पुलीस आपले जे म्हणणें आसा तें वेवस्थीतपणान प्रामाणीकपणान फुडें व्हरपाक शकले ना, हाची आतां चवकशी जावपाक जाय. कारण ही केस हायकोर्टान आतां चॅलेंज जावंक शकता की सरकार करतलो काय कितें हाची आतां कोणें तरी जाप दिवपाक जाय. कारण ही केस ही गोंयांत संपूर्ण गोंयभर ही गाजिल्ली केस आसा आनी लोकांक एक तेन्नाय उत्सुकता आशिल्ली की बाबा आतां ह्या प्रकरणान कितें जातलें. पण जेन्ना मोन्सेरात हाका अरेस्ट जाल्लो किंवा हें प्रकरण जेन्ना घडिल्लें तेन्ना तो काँग्रेसचो आमदार आशिल्लो आनी सांताक्रूज मतदारसंघाचें प्रतिनिधित्व मोन्सेरात त्या टायमार करतालो. उपरांत खुबशे म्हणजे BJPच्या नेत्यांनी त्या टायमार खूब मोठें रान मोन्सेराताच्या विरोधांत उठयलें. मोन्सेरात हो कसो तरेन दोशी आसा ह्या सगळ्या प्रकरणांत, मोन्सेरातान कशें हें कांड केलां हें तांणी वेळोवेळी वेगवेगळ्या पद्दतीन सांगिल्लें. पुलिसांनी प्रेस कॉन्फरन्सी घेतिल्ल्यो हें प्रकरण नेमकें कितें आसा तें सांगपा खातीर, आनी बरेचशें कितें दरम्यानच्या काळान घडलें. पूण उपरांत मोन्सेरात BJPन आयलो. BJPन आयल्या उपरांत अशें सांगता की खुबश्यो गजाली ह्यो शुद्ध जाता किंवा वॉशिंग मशिनान घातल्या उपरांत जशे कपडे निवळ जाता तशें एखादो गुन्यांवकार सुद्दां जर त्या BJPच्या वॉशिंग मशिनान गेलो जाल्यार तो शुद्ध जावन भायर येता अशें एक आतां सगळेच उलोवपाक लागल्या. हें फक्त प्रकरण एका मोन्सेराताचें ना. आमचें म्हणणें कोर्टाच्या विशीं कांयच ना. कारण कोर्टा मुखार जशे एविडन्स येतले, कोर्टा मुखार जशी केस पुलीस मांडटले किंवा जे गव्हर्मेंट सायड आसा स्टेट ज्या तरेन ही केस मांडटले त्या तरेन कोर्ट आपले जे कितें आसा तांची निरीक्षणां किंवा ताचे जजमेंट हे पुलिसाच्या म्हणण्या प्रमाणे येता. पुलिसांनी जर केस वीक केल्ली आसत, पुलीस जर आपले म्हणणें सारकें मांडपाक शकले नासत किंवा पुलिसांनी एविडन्स वेगळे म्हणजे एविडन्स वीक करपाचो जर यत्न केल्लो आसत जाल्यार कोर्ट कांय करपाक शकना. कोर्ट हें सदांच पुरावे पळयता. एविडन्स हे कोर्टा मुखार सगळ्यांत म्हत्वाचें आसता. जर ते एविडन्स योग्य प्रकारे ना जाल्यार कोर्ट वेगळ्या तरेन विचार करता. हे चलयेच्या बाबतींत ताणें परत परत स्टेटमेंट कित्याक बदलले अशें जेन्ना ताका विचारलें एडवोकेटाक, ताचें म्हणणें अशें की ते क्रायम पेट्रोल काय कसली तरी एक क्रायम सिरियल पळयतालें आनी ताचे वयल्यान खंय ताका ही सगळी आयडिया आयली की खंय तरी त्या अपना घरांतल्यान पळून वचपा खातीर एक कितें तरी ताका एक कारण जाय आशिल्लें, म्हणून खंय ताणें सगळो हो बनाव घडोवन हाडलो. एक 16-17 वर्साचें भुरगें क्रायम पेट्रोल पळोवन एका मिनिस्टराक किंवा एका आमदाराक इम्प्लिकेट करपा इतलें हुशार एक कशें जालें किंवा कशें जावंक शकता हो सुद्दां एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. ह्या प्रश्नाचेर चाप किंवा उत्तर अजुनी मेळिल्लें ना. तें चली हें स्टेटमेंट कित्याक बदलतालें, कोणाक मेळून बदलतालें, कित्या खातीर बदलतालें, प्रत्येक वेळा तें बदलून केस वीक करताले काय कितें, किंवा ताचे कडल्यान तशें स्टेटमेंट काडून ती केस वीक करपाचो यत्न सुरू आशिल्लो काय कितें. जर तें आशिल्लें जाल्यार पुलीस कितें करताले, प्रोसिक्युशन सायड कितें करताली, तांचें लक्ष ताजे कडेन नाशिल्लें काय कितें. त्या चलयेक जर त्या चली सुरवातीच्यानच जर एक सुरवात जेन्ना जाल्ली तेन्ना चली स्ट्रॉंग आशिल्लें, ताणें सगळे तरेचे जे दबाव आशिल्ले ते झुगारून लायिल्ले. पेपरांतल्यान बातम्यो येताल्यो की ते चलयेचेर दबाव आसा,
की ते चलीक अमके कडेन गेले, कोणागेर सोयऱ्यांगेर वचून रावले आनी कितें अशे वेगवेगळे तरेची तेन्ना एक फ्लोट जाताल्यो बातम्यो. खऱ्यो फोट कांय कळपाक तेन्नाय मार्ग नाशिल्लो. आजय ताणें सगळें कित्याक बदललां किंवा ताणें आपलें स्टेटमेंट कित्याक बदललां हाचे विशीं कांय एक हें ना, स्पश्टता ना. पण कोर्टा मुखार जेन्ना ती केस आयली ती पूर्ण वीक जावन आयली. पुरावे कोर्टा मुखार जाय तशे आयले ना. एक क्रोनॉलॉजिकल एक जे केस मांडप आसता किंवा केस फुडें वचपाची आसता ती गेली ना. ताजे सगळो ती डिरेल जाल्या केस सगळी. आनी ज्या हाचे वयल्यान ज्या आरोपा वयल्यान मोन्सेराताक शिक्षा जावप शक्य आशिल्ली ते आरोपूच सगळे वीक जाल्ले. अशा वेळार कोर्टा मुखार आनी कांय उरना. जर ह्या सगळ्या हातूंत जर कोणाक दोशी धरपाचे जर जाले जाल्यार ते पुलिसेक धरचे पडटले, प्रोसिक्युशनान धरचे पडटले. ते जे भुरगे आसा, जे विक्टीम आसा ते ताका दोश दिवपाक तशें कांय अर्थ ना. ते भुरगे तेन्नाय ल्हान आशिल्ले. आतां 10 वर्सां जालीं. त्या टायमार समजा जर ते 17 वर्सांचे आशिल्ले जाल्यार ते आतां ऑलमोस्ट 27-28 वर्सांचे ते भुरगे आसतले. पण क्रायम पेट्रोल पळोवन ती सिरीज पळोवन किंवा सिरियल पळोवन एक बनाव येदो मोठो एक भुरगें घडोवंक शकता ह्या गजालीचेर मात कोणाचो विश्वास बसप तसो कठीण आसा. पूण शेवटाक अशें आसा की कोर्टा मुखार केस वीक गेल्या हो फॅक्ट आसा, ही वस्तुस्थिती आसा. केस वीक जायत गेली आनी जे मोन्सेराताचे बचाव म्हणजे पक्षाचे जे वकील आशिल्ले तांणी पूर्ण त्या सगळ्या गजालीचो एक जाका एडवांटेज म्हणटा, जाका केस फायट करता आसतना ती तांकां मेळ्ळी आनी मोन्सेरात ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान मुक्त जालो. बाबूश मोन्सेरात हो कॉन्ट्रोवर्सी आनी बाबूश मोन्सेरात हे हाताक हात घालून आतां मेरेन चलत आयल्या. खुबशीं प्रकरणां जालीं. पुलीस स्टेशनाचेर हल्लो पासून ते त्या पयलीं केन्ना तरी एक लाकूड कापपाचें म्हणजे इलिगल ट्री फेलिंग ताची एक केस आशिल्ली. ती फुडें कितें जाली कोणाक कांय खबर ना. पूण ताजी चर्चा मोठी जाल्ली. ती केस आशिल्ली काय नाशिल्ली ती आज कोणाक कांय सारकी खबर ना. उपरांत ते पुलीस स्टेशनाचेर जो हल्लो जाल्लो तेंय प्रकरण इतलें मोठें जाल्लें. त्या प्रकरणांतल्यानय बाबूश मोन्सेरात आतां नेमको ताजें सिच्युएशन पोजिशन कितें आसा तें एक स्पश्ट जावपाचें आसा. फुडें पुलीस हायकोर्टान वतले काय कितें म्हणजे स्टेट हायकोर्टान वतले काय कितें ह्या सगळ्या प्रकरणांत. आतां ही जी नवी लेटेस्ट आतां जो तो एक्वीट जाला ताका पुराव्या अभावी ज्या प्रकरणांत सोडला रेप केसीन त्या प्रकरणांत पुलीस वयल्या कोर्टान वतले काय कितें. जे पुरावे हे वटेचे त्या वटेन जाल्या ते पुरावे सगळे एका हातूंत गांथनीत बांदून परत कोर्टा मुखार सगळे केस रिफ्रेश करून वयल्या कोर्टान अपील जातलें काय कितें. काय मोन्सेरात सुटलो, ताची केस वीक आसा, ताचे केसीक कांय अर्थ ना, म्हणजे ताच्या विरोधांतली केसीक कांय अर्थ ना. चलयेन सगळो बनाव केला, ताणें वेळोवेळी आपले स्टेटमेंट बदलल्या आनी ताका मोन्सेराताक ह्या प्रकरणांत दोशी धरपा सारकें ह्या प्रकरणांत कांय ना अशेंच धरून किंवा अशेंच समजून जर पुलीस वागता जाल्यार मात आतां ह्या फुडें ती केस उरतली काय ना उरतली ह्या विशीं आतां दुबाव निर्माण जाला. मोन्सेरात ह्या हातूंतल्यान तो म्हणटा की आपलो खंय पूर्ण ज्युडिशियरीचेर पूर्ण विश्वास आशिल्लो. आसतलो, आसूंकूच जाय, कारण ज्युडिशियरी ही अल्टिमेट आसता. ती पुरावे पळोवन मनीस पळोवन न्हय तर पुरावे आनी बाकीची केस कशी उबी रावल्या त्या पळोवन ती डिसिजनां दीत आसता. ह्या प्रकरणांतय पुलीस कमी पडल्या. ज्युडिशियरीन आपलें काम केलां अशें आमी मानता. आनी जर ह्या प्रकरणांत पुलीस फुडें गेले ना जाल्यारय एक आतां दोश असो येतलो, कारण मोन्सेरात हो मंत्री आसा. तो मंत्री आसा म्हणून स्टेटीन ताच्या विरोधांत आतां वयल्या कोर्टांत अपील करूं ना असो एक बालंट आतां सरकाराचेर येवंक शकता. लोक तसो आरोप करपाक शकता. सरकार तो आपणाचेर आरोप करून घेतले काय कितें, पुलीस तो आरोप आपणाचेर घेतले काय कितें, काय ही केस परत एक स्ट्रॉंग करपाच्या दृश्टीन जे वयल्या कोर्टान जेन्ना वतले तेन्ना क्रोनॉलॉजिकली जे कांय घटना घडल्या, घडामोडी घडल्या आनी पुरावे हे सगळे परत एकदां गोळा करून ते कोर्टान अपील करतले काय कितें हें पळोवप आतां एक म्हत्वाचें थारतलें. इश्टानो, आमी हांगा थारता हे केसीचे वयल्यान लोकांचें बऱ्या पैकी 10 वर्सां मनोरंजन जालें आनी ज्या बाबूश मोन्सेराताक एक संभाव्य एक दोशी अशे लोक मानताले
आतां तोय शुद्ध जावन ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान भायर आयला. तो सगळो आतां मोन्सेराताक रेपिस्ट कोण म्हणपाक शकचे ना. निदान फुडल्या कोर्टान अपील करी मेरेन तरी तो म्हणूंक शकता की आपूण निर्दोश आसा, आपूण आपणाचेर कसलेच आरोप ना, कोर्टान आपणाक मुक्त केला. पण हें अशेंच जातलें काय कितें? काय पुलीस फुडें वतले? पळोवया, आमी वाट पळोवया. आमकां सगळें पळोवपाक मेळटलें. आमी हांगा थारता. जर आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता, खरें दिसता, जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या विशया वयलीं आमच्या कमेंट बॉक्सांत तुमी घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.